त्याच भायर एक आनीक मजा येता, ती मजा म्हटल्यार हळमी काडून ताजी खावपाची. पावर सारकी. आता हांवें मातशी धुयल्या आनी ताजी खाता हांव. तो एकदम तुम्ही केन्ना जर तुमकां अशें चान्स मेळ्ळो खावपाक जाल्यार तुमी अशी टेस्ट करपाक शकता. मरात पडत येता. तुम्ही पळोवंक शकता गुरुदास कसो हळमी काडटा तो. फक्त तुम्ही आपल्या हातीचे केअर घेवन काडपाची. हय आता तुम्ही हांगासर कशी हळमी काडटा ते सामकें तुटोन पडलेले आसा आनी हरणी खूब हळमी येयल्लेले आसा. किसन गाडी. वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सो तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा. आयज आमी येयला बेतकी ह्या गांवांत, जो दर्याच्या देगेर आनी दोंगरांनी बसलेलो असो गांव. सो थंय आमी येयला आयज हळम्यांक. सो म्हाज्या वांगडा लोकल हांगासरले, ते नांव आहा एक चंदन गाडी आनी एक किशन गाडी आनी एक म्हाजो फ्रेंड आहा गुरुनाथ पणसेकर. सो तेज्या वांगडा आमी एक एडवेंचर पळोवया. म्हणजे दोंगराचेर कशें कितें वचपाचें आनी कशे तरेन स्ट्रगल करचें पडटा हळमी खावपाक, ते आमी आयज पळोवया. जेन्ना आषाढी पावस जाता तेन्ना रोहिणीक हळमी येवपाक चालू जाता आनी एकादशीक म्हटल्यार सामकीच चड हळमी येता. सो ती हळमी ह्याच टायमार तुमकां सिजनल खावपाक मेळटली. सो आमी फुडें फुडें पळोवया हळमी कशे तरेन काडटा आनी काडपाक एक कितें शास्त्र आहा तें पळोवया. आनी हळमी म्हटल्यार कितें आतां नॅचरल हळमी ह्याच टायमार मेळटा, नाजाल्यार आमकां पॅकेटाची खावची पडटा. सो ही हळमी आता कमी प्रमाणात मेळ्ळ्या कारणान सो तेजो डिमांडूच चड वाडलेलो आसा. आनी आतां पळोवया कशी कितें आमकां हळमी मेळटा ती. सो आमी हे लोकल्स जे आहा तांकां घेवन वयर वयतले दोंगरार आनी दोंगरार कशें कितें सिच्युएशन आहा तें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. सो व्हिडिओ तुमी एंड पर्यंत पळयात. कसली फळां ती? माटोळी माटोळी म्हणतात चवथीक आमी. रानटी हुरो म्हणटा हिका. हय, सो आमी आमकां हुऱ्याची रानटी आमी हळम्यांक येयल्ल्या कडेन आमकां खुबशी रानटी फळां मेळिल्ली आसा, म्हणजे माटोळेक बी यूज करतात. यूज करता आमी ती. सो हे आमचे अशें आमी दाटशे बेतके जंगल. अशें पळय तुमी हांगा रोहिणी आसता आनी तांकां हळमी येता, पूण ती सद्या येयल्ली ना. फाल्यां येतली, येवपाचे चान्सीस आहा फाल्यां. फाल्यां परत येतली आमी. तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर सामकी कसरत करून वयची पडटा. आवय गे देवा. त्या दोंगराच्या अर्द्याक पावल्ले आसा आमी आनी खूब जाम जाल्लेले आसा आनी पावसूय पडटा एके वटेन. तुमकां एक खबर आसा की ना ती म्हाका खबर ना, पूण आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां अशें सांगलेलें आसा की जंय रोहिणीक तुमी हळमी काडपाक वयता थंय एक रिस्क एक आसता, की कसली जनावरां आसता आनी ती हळमी काडच्या पयलीं तुमी एक शास्त्र आसता, म्हणजे ते कसलो एक ताळो घेवपाचो, म्हणजे पानां, आनी जस्ट ती रोयण आसा पळय त्या सायडीक अशें भोंवडपाचें, म्हणजे कितें जनावर आसलें जाल्यार कितें जाल्यार हालचाल करपाक शकता, अशें एक सायंटिफीक रिजन आसा. सो तुमी पळोवंक शकता हांगा एक हळमी कशी दिसता ती अशी रोहिणीक आसलेली आसा हांगासर. आनी हळमी हांगासर खुबूच येयल्लेली आसा. ही मजा जी आहा तुमकां ही हांगा रानानूच मेळटली. आनी अशें आमी ह्या बेतकी ह्या गांवांत येयल्ले आसा हांगासर. आवाज पळोवंक येता तुमी टक टक करून, सामको पावर येता हागो. वयस आनी एकदा आवाज काड. वयस. ही असली मजा तुमी शहरान रावन तरी केन्ना घेवपाक शकना. सो असली ही मजा आसता ती रोहिणीची हळमी बी काडपाची. ही फक्त तुमकां लोकल जे गांव आसा आमचे, ते दोंगराच्या वाठारांनी गांव आसा त्याच वाठारांनी तुमी हे असली मजा घेवपाक शकता.
नॅचरल जी आमची अळमी आसा ती पळय तुमी अशी येता रोयणेक, तुम्ही पळोवपाक शकता ती. आनी ती पण काडपाकूय मातशी रिस्क आसता, सो तुमी काडटना सुद्दां हाती कडेन मातशें लक्ष दिवपाचें, ताका लागून मातशी जनावरांचे हांगा रावपाक चड चान्सीस आसता. पळोवंक शकता अळमी ही मातशी बारीक आहा, पूण फाल्यां दवरली जाल्यार फाल्यां आमकां ही मेळपाची ना हांगासर. सो मजा अशी आयज फूल एन्जॉय केलें आमी. खूब जाण येयल्लेले आसा, सो ताका लागून आनीक मजा आयली. पळोवंक शकता तुमी हांगा तरेतरेचे इन्सेक्ट आसता. हो एक टायप ऑफ कुसुंडो सारको व्हडलो, आनी ही पळयात, हेका वागाची पूय काय किट्टी अशी कितें तरी म्हणटा. बरें ती ही पळय, ती आतां बडी लायल्यान गोल गोल जाली, हरशी लांब जाता ती. अळमी जे कोण काडटा पळय तांकां एक रिक्वेस्ट आहा की अळमी तुमी अशी खणून काडपाची न्हू, जेणे करून जी रोयण आसता ती डॅमेज जाता आनी नेक्स्ट इयर जे कोणाक मेळपाची आहा पळय ती मागीर कमी प्रमाणान मेळटा. ताका लागून मातशी तुमी केअर घेवपाची. जी खणून जी काडटा पळय अळमी ती तुमी काडची न्हू.